त्रिएक देवाक अर्गां दिवन आनी 7 हातोनीक मुखार घालून बादशाह दाखयता आपल्या नव्या कांतार जाचें नांव केल्ले मापान भोगतोले. सकाळी उठोन दिव बरो दीस दिव म्हणून मॅसेज घालूंक मोबायल हातान हांवें काडलो. फ्रेंडान म्हाका व्हिडिओ धाडून ताजो व्हिडिओ पळोवन सामको चिंतनानी पडलो. व्हिडिओ पळोवन आंगाची ल्हंव उबी जाली. भितरल्या भितर व्हिडिओ पळोवन हांव रडलो. काळीज पळयात ताचें कसलें अशें केन्नाच घडोंक नासलें. तसलो काळजांत घडलो. माय बाय कोणें कितें म्हटल्यार आमकां रोखडोच राग येता. कोण हो शाप्पी कॅलेंडर मनीस तो दलिंदर फायदो क्रिस्तांवाचो काडटा. तुमच्या फायद्याक लागून तुमी जेजू कित्याक उजार कोत्ता. जेजूचे सोगला की पयसान आनी सोजाण हे पयसोयदान जेजूक केदो हो पांचिदा. फोटो काडून हो जेजूचो हांगा घालात रे कोणाचो तुमकां हांव सांगोन दिता. आदमी पाटीन दोगे मेले किरिस्तांव. तुमचे काळीज मातूय तें कित्याक दुखोंक ना. गोंयचो लोक कितें म्हणटलो तुमच्या तोंडार मात्तलो. तुमी कित्याक चिंतूंक ना. आमच्या जेजूक उजार करिना काय म्हणून वेंसी क्रूज केजरीवाला कित्याक सांगोंक ना. जेजूक घालचे बदलेक तुमी तुमच्या पायचो फोटो घालून कॅलेंडर कित्याक छापूंक ना. देवाक सांताक उजार केल्या रस्त्यार पिशे जावन भोंवतेले. दुरू कितले आसत तुमकां बोलाकी नासत. सांग म्हाका कितें कोत्तेले. जेवण जेवपासून पासून जावचें ना. तुमचे आदीन दोत्तेले. दोनूय हात जोडूंक गळचे ना. सायबापा म्हणोंक पावचे ना. शिराप मागोन घेवन मोत्तेले.
धर्माशी कोरी नाकाय घेऊ जेजू होच तो आमचो देव जल्मशा बऱ्यान सुट्टेले केजरीवाल दिल्ली सांतून गोंया आमच्या येवन गोंयची शांती काय पिडार करूंक सोदतालो कॅलेंडर शाप्तोचो उपरांत आयकाच थोड्याच दिसान काव सांगता कसलो घडलोलो अमित पालेकारा पार्टीचो प्रेसिडेंट आपल्याचो राजिनामा तुका दिलोलो भावार्थान मागल्यार देव दिता गोरवान चोल्यार काडून घेता केजरीवाल मिस्ता विसरलो पार्टीचे मोदें पॉलिटिक्स तुमकां जाये तशें करा इलेक्शनाक दुडू वांटून निवडून येतोच पोरजेक लुटून स्विस बँकां तुमची बोरा परत देवाक उजार केल्यार हांव सांगता तें आय गोंयकारा क्रिस्तांव हिंदू मुस्लिम मेळून सगळे गोंयकार फुडें सरोन नागडे करून बरेच मारा धर्मा मोदें घालना काय फूड गोंयकारांची गोटा सामूर उगडास तर केजरीवाल चोरा